नमस्कार. आयच्या ह्या खासा ब्रेकओवरात तुमकां सगळ्यांक येवकार. 3 मानेस्त आसा म्हजे बरोबर. हरशी आमी ब्रेकओवर 2 मानेस्त घेवन करतात, पण हाचो विशय इतलो गंभीर आहा की आमी 3 मानेस्त आनी 3 हेवीवेट मानेस्त घेवन करतात. आणि ड्रग्साचो रिपोर्ट आज ज्या कमिटीन दवरला त्या कमिटीतले 3 मेंबर आणि जांची घडये ह्या एकाच रिपोर्टाचेर 3 वेगवेगळी मतां आसपाक शकतात. अशी 3 जाण आमचे बरोबर स्टुडिओ आसात. हो रिपोर्ट आसा म्हजे कडेन. कंप्लीट रिपोर्ट 127 पानांचो, तातूंत भितर मिनिट्स आसात. अदरवायज 98 पानांचो एक्च्युअल समरी आशिल्लो रिपोर्ट आसा. 3 मानेस्त आसा म्हजे बरोबर. पयली आसात म्हजे बरोबर मोगोचे लोवा मामलेदार, जे आदले पुलीस ऑफिसर, सो तांचो म्हाका दिसता रोल ह्या रिपोर्टा भितर खूब म्हत्वाचो. दुसरे आसात म्हजे बरोबर गोवा विकास पार्टीचे कायतू सिल्वा सर. स्वागत तुमचें, कारण तुमचोय इनवॉल्वमेंट सामको म्हत्वाचो. आनी तिसरे आसात म्हजे बरोबर भाजपाचे मायकल वाब, जाणी ह्या रिपोर्टाचेर सायन करपाक न्हयकार दिलात. आनी कित्याक दिला तेंय आमी जाणून घेतले. पयली एकच माफी मागता सगळ्यांची. 5 प्रोग्राम सुरू जावपाक आशिल्लो, पण ब्रिजाचेर बारीकसो, मांडवी ब्रिजाचेर बारीकसो एक्सिडेंट जाल्ल्यान सगळे जाण विधानसभेंतल्यान हांगा पावपाक मातसो उशीर जालो. त्या खातीर प्रोग्राम अर्दवर लेट सुरू जाता. सुरवात लोबाब तुमचे कडच्यान करता, कारण तुमी पुलीस ऑफिसर आदले आनी विशय ड्रग्साचो आनी नॅक्ससाचो. हे सगळें इन्वेस्टिगेट करतना ज्यो फायंडिंग्स आयल्या तातूंत भितर म्हाका दिसता 2 म्हत्वाचे मुद्दे आसात. ते म्हळ्यार आदले गृहमंत्री रवी नाईक, जे तुमचे पॉलिटिकल ओपोनंट, आनी रॉय हांचें नांव तुमी खंय तरी तांकां डायरेक्ट इंडिक्ट केल्यात. आनी इतलेंच न्ही तर कांय सिनियर पुलीस ऑफिसरांचीं नांवां घेतल्यात, धरून DGP दॅट दे वर नॉट कोऑपरेटिंग. वॉट आर युअर इनिशियल कमेंट्स, ओपनिंग कमेंट्स ऑन द रिपोर्ट? ना, एक गोश्ट लक्षात घेवं जाय मी प्रत्येकान, की जेन्ना पळय ड्रग निक्सस केस म्हणजे ड्रग केस सुरू जाली आनी आतांचो जो CM आसा पर्रीकर, तो ओपोजिशनान आशिल्लो आनी तो तेन्ना पासून हें करतालो की ही केस पळय आसा अटाला, ती केस CBI कडेन दी म्हणून. तेन्ना दिली ना म्हळ्यार सस्पिशन चड जालें. नवो गव्हर्मेंट येतकीर तेजेर चर्चा जाली आनी चर्चा जावन हावस कमिटी फॉर्म केली. आनी हावस कमिटी फॉर्म करून जाल्यार वन ऑफ द मेंबर वॉज माय सेल्फ, मिकी चेअरमॅन. आनी आमकां दिसलें की थरो आमी इन्वेस्टिगेशन करूं जाय, एन्क्वायरी करूं जाय आनी आमचे फायंडिंग्स प्रॉपर फायंडिंग्स भितर दिवंक जाय. यू एग्री विथ ऑल द फायंडिंग्स इन दीस रिपोर्ट? न्ही, जरी म्हणजे थोडें डिफरन्स जालें, बट वाय आय शूड लीव चान्स. कोणाकूय जर प्रोटेक्ट करपाक गेलो, दॅट मिन्स इफ चेअरमॅन किंवा कायतूक एक मनीस सापडलो भितर की आय हॅव सम डावट अगेन्स्ट हिम, then why I must exonerate him at this stage. Let it properly be investigated आणि मागीर ताका exonerate किंवा डिस्चार्ज करपाक जाता थ्रू दीस रिपोर्ट. माझे डिफरन्स सुरवातीकच कित्याक क्लीन चीट दिवची. एक्झॅक्टली. ओके. कायतो बाब, तुम्ही तर सामके इंटेग्रल पार्ट मिकी चेअरमॅन आशिल्लो. वॉट इज युअर इनिशियल कमेंट्स? म्हणजे डिटेला भितर आमी मागीर या, बट इनिशियल कमेंट्स ऑन दीस. आर यू सॅटिस्फायड विथ द इन्वेस्टिगेशन अँड वेदर यू एग्री विथ ऑल द पॉयंट्स आणि ऑल द पीपल मेन्शन्ड इन दीस रिपोर्ट? सेम थिंग. आतां आमच्या लोन सांगला ते भाशेन हें कितें जावन आसा, म्हणजे रिपोर्टान आतां दिल्लें आसा. जरी तर आमकां उमकोच मनीस नाका म्हणलो तर तो आमी मिसप्लेस जातले. कितें इन्क्वायरी कितें करपाची आहा तांकां चान्स पडचो ना. जसो आमी विटनेस जाय आमकां, सो विटनेस थिंगासून येवंक शकता. कित्याक हातूंत कनेक्शन अशें आसा की ते हूंय ना हूंय कनेक्टेड आसतले, तर तेका लागून ताजें नांव तितून एड केल्लें आसा. ना जाल्लें म्हणटच क्लीन जाल्लें म्हणटच जितलीं नांवां हातूंत भितर आसात तुमकां कोणाचेरच कांयच ऑब्जेक्शन ना? आमकां कसलें ऑब्जेक्शन ना. कित्याक ती हातूंत पडोंक जाय आनी लोकांक एक विस्वास येवपाक जाय. मिन्स खरेंच थोडे MLA वा गव्हर्मेंट हे आसा ते पब्लीक सर्वंट आसा निष्पक्षपणान सगळें जालां म्हणून कितें कोणाकूच सोडूंक ना म्हणून. म्हणजे लोकांकूय हे आसतलें आनी कोण पुलीस आसा इनवॉल्व जावंक सोदतात ते देखून हेजे वयतलो. ओके. मायकल बाब, इतली जाण ते सांगतात की तांगेले मुद्दे की पयलींच कित्याक कोणाक क्लीन चीट दिवया, आनी इनिशियली तुमी यू हॅव रिफ्यूज टू सायन. वाय यू हॅव रिफ्यूज टू सायन, दॅट टू ऑन सच अ हाय प्रोफायल रिपोर्ट? सी द रिपोर्ट आमी कित्याक हावस कमिटी मागली. हावस कमिटी मागपाक म्हाजो मेन हें आहा, कित्याक म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कालांगूट, कांदोलीम बागा हे ड्रग ट्रेड खूब मोठ्या प्रमाणान चालू आसलो. आनी 2007 टील 2012 बरें मोठ्या प्रमाणान. आतां आमी टेक ओवर केले काय भारतीय जनता पार्टी लेड गव्हर्मेंट,
खूप प्रमाणात देंवला. ट्रेड चालू आसलो ना म्हणून हांव आतां पासून खूप प्रमाणात देंवला. पूण कित्याक आमी सेटअप केली टू सी दॅट दोज पीपल हूज नेम्स वर फिगरिंग सारके मेन जे पॉलिटिशियन पुलीस नेक्सस आसले. पॉलिटिशियनाचो चेड्याचें नांव कंटिन्युअसली येतालें. एस्टॅब्लिश करपाक की खरें बाबा हेंचो हात आसा वो ना. पळय दोन गजाली हातूंत भितर आसात. एक म्हणजे डायरेक्ट तुम्ही रवी आनी रॉय नायकाचें नांव घेतलां, तुम्ही तांकां डायरेक्ट इंडिक्ट केल्या. दुसरें तुम्ही डीजीपी लेवल धरून पुलीस ऑफिसरांचें नांव सी घाल्या. हांवें एका डिसेंट केला ओनली फॉर वन रिजन. आय डोंट एग्री विथ द फायंडिंग्स ऑफ दीस रिपोर्ट बिकॉज द रिपोर्ट इज टार्गेटिंग द एंटायर पुलीस फोर्स including the director general of police without any substance. हांव सबस्टन्स कित्याक म्हणटा आमचे कडेन कसलेच एविडन्स ना डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस इज द मेन पर्सन बिहायंड द ड्रग ट्रेड म्हणपाक. Such things should not be encouraged as it will lead to wrong precedent and it will not be in the interest of the state. आयज आमचे गोंयकार कोणा कडेन वयता जो तर कितेंच प्रॉब्लेम जाला जाल्यार पुलिसां कडेन वयता. हिंगासर ड्रग ट्रेड चालू आहा जर तूं उमके स्वाती पणजेन ड्रग ट्रेड चालू आहा ओ कोण एकलो बरो मोठो ड्रग लॉर्ड येयल्लो आहा एक कन्सायनमेंट घेवन येयल्लो आहा इकपाक कोणा कडेन वयतले आमी एंटी नार्कोटीक सेल ऑर डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस. इट इज ऑल लिंक्ड. So these are the people whom we should have faith, and if we try to tarnish them on this type of reports, what are you saying that what is going to be the faith? Are you saying that they are not involved, or are you saying that they are unnecessarily targeted? म्हाका हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता जे मनीस इन्वॉल्ड आसले PSI गुडलार आशीष शिरोडकर हेंचे हितून डायरेक्ट एविडन्स मेळ्ळा हेंकां अरेस्ट केल्ले हे भितरूय उरलेले आहा खूब ते उरलेले आहा भितर तांकां बेल मेळो नासलो अप टू हायकोर्ट बेल मेळो नासलो. सो दीज वर द पीपल वर डायरेक्टली इन्वॉल्ड. आनी कोण जो तर कोणाचे इन्वॉल्वमेंट आहा ते आमी पळोवपाक जाय. आमचे कडेन एविडन्स आसपाक जाय कितें तरी. टार्गेटींग डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस SP DIG DYSP PI in a big line and then we are directly putting it in the report is not fair. एकूच तुका having established the fact that the police department under DGP Shri Kishan Kumar IPS and other police officers named in this report were part of the drug mafia. This you don't agree. And refuse. See what I'm this trying to say. This is a overboard statement. See this is there in this entire report. See आता आधीसून कोणाची नाव येताली तेंका रिपोर्टान घातले ओके. Let the government investigate. Or but this is something you feel that is overboard. See, this is not overboard. This shouldn't have been written. Okay. Because finally it is the state of Goa where we are getting protection directly from the police. The police cannot be lawbreakers. They are our protectors. लो बाब तुम्ही आशिल्ले तुम्ही साइन केला रिपोर्ट ते म्हणतात मायकल ते अशे मुद्द्याचेर वाद घालता जाचेर तुम्ही वाद घालपा जाय आशिल्लो. मायकलाक एक कळपा जाय आशिल्लें की जे पळय आतां हें स्टार्टच कित्याक जालां बिकॉज ऑफ इनएक्शन ऑफ द पुलीस रायट इन द बिगिनींग. जेन्ना पळय डिमांड करताले ती केस रजिस्टर कर म्हणून दे वर रिलक्टंट टू रजिस्टर द केस. जेन्ना केस रजिस्टर केली CBI कडेन दी म्हणून सांगली देर वॉज सो मच प्रेशर ऑन पुलीस टू हँड ओवर द इन्व्हेस्टिगेशन टू CBI. दे डीड नॉट डू इट. आनी हांगाच पासून सुरू जालें. Then who is out and who is in the nexus? That nobody knows unless it is investigated. It has to be investigated properly. And probably these may be the officers involved. That खंयच्या रिपोर्टान म्हणना की they are involved, they will be hanged, they will be punished. That is not our right also. Indicating them. We are only indicating them. No, see, for example, त्यांनी DGP चे नाव घेतले. Now DGP is a officer who is known for his uprightness. DGP is a very upright officer. He is known for his uprightness. अशे मनशाक जेन्ना तुम्ही किंगपिन म्हणता. You mentioned DGP as kingpin in this report. जेन्ना कमिटीन आपयलो DGP आणि DGP सांगले केस डायरीज दी, some documents दी. He was reluctant to give. And we felt it that somebody, DGP is trying to protect his people, policemen. That is the indication, that is the inference we draw. काय जबाब कितें ते म्हणटात की इतली सगळी पुलीस डिपार्टमेंटाकच एक बॅड लायटी भितर दाखोवपाक आनी इतली सिनियर मनशांक येवपाक तुमचे कडेन तितलो एविडन्स ना अशी नांवां घेवन इंडिक्ट करपा खातीर तांकां ना. आमी तांकां इंडिकेट केल्यात हांगा हे कॉन्फिडन्स घेवन की ते हूंय ना हूंय कितें लिंक आसा म्हणून.
सो वी वॉन्ट अ प्रॉपर लिंक अँड वे इट इज एंड. तुमकां दिसता की ह्या सगळ्या जितल्या ऑफिसरांची नांवां आसा रिपोर्टा भितर तांचे खंय ना जाल्यार खंय नॅक्ससा भितर लिंक आनी आसा. कोण त्याच्या तडीन रावपाक सगळ्याचे शकता. आनीकूय आसपाक शकता ते बाबडे थोडे इनसंटूय आसूंक शकता. हांव ना म्हणना कितें ना म्हणना ते थोडे इनसंटूय आसूंक शकता. पूण आमकां मेन लिंक मेळोंक जाय म्हणून आमी त्या जाग्यार पावला. कितें आमी डीजीपीन आतां ड्रग्स सेल करतालो म्हणून सांगोंक ना, बट दे आर इनवॉल्व म्हणून आमी दाखयला. कित्याक थोडे टायमाक आमी व्हेरी बिगिनींग आमी डीजीपीक बी आपयल्ले, थोडे आमकां रिपोर्ट दिवंक ना. तांचे टेलिफोन कॉल्स अप टू 6 मंथ थोडे आमकडे रिकॉर्ड असली हा. पुलीस जाय जाल्यार 2 years पासून रिकॉर्ड काडटात फोनाचे. हांगा ते 6 months रिकॉर्ड दिल्ले आमकां. 1 year दिलें म्हाका 1 year. 1 year दिवना, 1 year मागीर मागला थोड्याचे दिवंकच ना. 1 year दिला मागीर. आणि आमकां जाय आशिल्लो एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम. Yeah, from 2007 to 2012. You wanted 7 to 12. या हय. सो तो आमकां रिपोर्ट कंप्लीट दिवंक ना. कितें ते म्हणटात कितें इतलो पासून रिपोर्ट आसा मुखार मेळना. तर तुमकां कोणाक त्रासान घालूंक जाय तेन्ना रिपोर्ट मेळटा. सो तुमकां दिसता की हे खंय तरी आपल्या बरोबरच्या ऑफिसरांक प्रोटेक्ट करपाक प्रोटेक्ट करता ते नाय म्हणटच ते क्वेश्चन सोल्ले. तातूंत आर्ग्युमेंटूच ना. हातूंत डीजीपीचें नांव घातलें, हाचें नांव घातलें, ते ना म्हणटच क्लियर जालें. दे वील बी क्लियर. Why objection? If they are clean, See, they will not be held guilty. Let us be very frank. Police officers are there to protect us or to give justice to us. आम्ही जो तर law who are supposed to be representatives of the people. आम्ही MLA, we are representing people of Goa. We are representing the entire people of Goa. आम्ही जो तर तेंका सांगले की police चोर, police voting, police are selling drugs. Those were the days in the last government if we time are- they were selling drugs. In that and case, people if they are were- selling it, if they are selling people it, were- drugs, we have to live quiet. the policemen were arrested. But today we are again talking that these That's a are the question. people. Why? So- These are the people See- who were related and you are still related to drugs. Maybe this is a Somewhere we are, question. going wrong. They have put a trouble put a behind a bar somebody else who is innocent people. It could be that. So you are saying that main culprit might still be out. Yeah, we still out. definitely should Yeah, be this is able what we are saying. मायकल म्हणल्याप्रमाणे दे आर प्रोटेक्टिंग अस. It doesn't mean that they can take They law can in do their every- hands. and what we are It going doesn't mean- what we are there going are to so tell. many- बरें, okay. I'm coming to a very clean thing. तातूंतली नांवां जर वाचलीं, I have gone through the whole report. आनी तातूंतली नांवां जर वाचलीं तर 10 जाणांची नांवां दिल्यात. Yes. ती सामकी टॉप SP लेवला वयल्यान सामकी बरे Yes, ऑफिसरांची नांवां exactly. घालून दिली. One stark similarity. I'll come to you on this because ताजेर तुवें रिप्लाय करूंकच जाय, but I'll take Lohub up first. Okay. एक गजाल दी स्टार्क सिमिलरिटी दिसता की हातूंत भितर 80% to 90% ऑफिसर्स आर दी ऑफिसर्स जाणी मिकी अगेन्स्ट वेगवेगळी केसी इन्व्हेस्टिगेट केल्या. ज्यो केसी मिकीचेर Right. आसात. Possible. ताका लागून एक आर्ग्युमेंट येता, इवन पॉलिटिकल सर्कलांतल्यान काल सांजे आर्ग्युमेंट आयलो की मिकी खंय तरी आपल्यालो सूड घेवपाक पळयता, ज्या पुलिसांनी आपल्याक भितर उडयल्लो किंवा आपल्याचेर केसी घाल्ल्यो किंवा आपले अगेन्स्ट केसी इन्व्हेस्टिगेट केल्ल्यो, त्या ऑफिसराक तो ह्या रिपोर्टाच्या माध्यमांतल्यान त्रासां उडोवपाक सोदता. नाही सूड घेवपाचो हांगा प्रश्न ना. एक गोष्ट. दुसरी गोष्ट, खंय जर खंयच्याय कन्क्लुजना येतलो, देर मस्ट बी सम डॉक्युमेंट, देर मस्ट बी सम एविडन्स. म्हाका तकलेन कितें येता म्हणून हांव तेजेर केस घालतलो वचना. मिकी किंवा आमी कमिटी हॅव फावंड आउट सम सबस्टन्स टू इंडिकेट देम एज दीस प्रोबेबल पार्टी. तुमकां दिसना मिकीचो कितें अल्टिरियर मोटीव आसा किंवा मिकीचो पर्सनल नाही. वेंडेटा आसा? असलो सुद्दां जाल्यार इट इज नॉट फावंड हियर. For every person, he has indicated something. Chairman has indicated something against this person. For there are so many, all 10 people. खंय ना खंय तरी एक बारीक सबस्टन्स आसा which will be very difficult to prove in the court of law. पण हांगा there is reasonable suspicion. तुमकां एक दिसता एक पुलीस ऑफिसर म्हणून की हाजी पयलीं मिकीची जी वेगवेगळी केसी भितर चवकशी जाल्या आनी जी ह्या पुलीस ऑफिसरांनी केल्या ती सारकी आशिल्ली? No, that I don't want to comment because You don't want to comment? No, I don't want to comment only because I am not aware of all the facts. ओके. काही जबाब तुमकां कितें दिसता कितली जाणांनी तरी मिकीची चवकशी केल्या? ह्या हातूंतल्यान खंय तरी तुमी राग काडटा पुलिसांचेर, तुमची पार्टी राग काडटा पुलिसांचेर? ना म्हाका दिसना. आनीक राग काडटा जाल्यार देखून तुवें पयलो आसतलो MLA हितू असेंब्लींत पासून हांव